चर्चिल आलेमांव और चर्चिल ब्रदर्स ये फुटबॉल टीम आहा न्हू ती फुटबॉल चॅम्पियन जाले म्हणून खबर आसली पयलींच आयज न्हू ग्रावंडार खबर आसली ग्रावंडार जे लास्ट पळय खेळ्ळे आमी इतर कशे कडेन आमी चॅम्पियन दिल्लें डिक्लेअर केल्लें आतां कितें आसता हे तेंपा मरे पयलीं तेंपा आसना पयलीं तेंपा स्पोर्ट्सा मरे कोण कोटा बोटा वचनासलो आतां हे तेंपा मरे खंयी कोटा वयताय एक्झॅक्टली मरे आमी चॅम्पियन जाले म्हणून इंडिया खबर आसली इंडियेक वर्ल्ड खबर आसली चेस ब्रदर्स चॅम्पियन कित्याक म्हाका मरे इंग्लंडाक पासून खंय अमेरिका सावन खंय खंयचेच न्हू पूण जेन्ना तूं तरी पयशां फोर्सुसा कोता आनी पयशांच्या फोर्साचेर जर कितें कोता तें तुगे डिसिजन पूण म्हगे डिसिजन प्रमाणे हांव चॅम्पियन जाणासलो आनी हांवें म्हगेलो आपलो फेथ जेजूचेर आनी बालकांत साहेबीचेर दवरलो जेजू तूं त्याने म्हगे पण चेडूं आहा सीओ आमगे वालांका तें लॉयर आसतना हांव सद्या भिवना कित्याक लो सजमता तसो मुगे आदित्य मुगे चेडवागे लो आदित्य आनी मुगे चेडो सागो हे तीन तिगांय चलयताय फुटबॉल पूण प्रॉब्लेम कितें आहा कितें जाल्यार आमी बरयताय न्ही हांवें सांगिल्लें बाबा तुमी आसतना भिना आमी चॅम्पियन जाले लोकांक मानून गेले आनी हाका लोक ते दिसा बडे तितून लोक केन्ना जालो ना खंय आमी राय ते लोकां वयची सगळें आमी शिकलो हाय आतां कितें आसता मुठ्ठीन तो मरे तुवें कान व्हरपा जाता नशिबान व्हरों जायना एक आदल्या घेवपा जाय मुठ्ठीन तुज्यान कान व्हरपा जाता नशिबान व्हरों जायना सो आमगे नशिबान जालें जें पड कितें स्वता तें जेजून आनी सायबीन माने दाखयलां आनी हांव सारको पयलीं पांय पडा ऑलमायटी जेजूक आनी सायबीन मागीर हांव पांय पडों सायबीन सापडा साहेबाक कित्याक तेणें आज प्रूफ दाखयली आनी आज अनावन्स जालें चर्चिल ब्रदर्स चॅम्पियन आज जावना तेरूच जाल्लें पूण पोत कोण थिंगा गेले थोडे आमले हाय आमगे तो पार्टी आमगे पळय यूथ आमगे पळय हेजो JIB प्रेसिडेंट आहा तेक फुटबॉल म्हणटा कांय खबर ना तें फुटबॉलाक केन्ना पांय मारना तें खंय पांय मारता तुमकां खबर आसतली तो एटॅक आशिगेन भयला कित्याक तेणें फुटबॉल म्हणटा पांय मारला तेणें टॉयलेटाचेर पांय मारला टॉयलेटाचेर पांय मारपी तो पूण फुटबॉलाचेर मारला तें पांय सो तेणें जायत ट्राय केली पूण जावपा ना तें कित्याक आमच्या हातीन थोडे अशें म्हणटाले की ट्रॉफी पोत वयतली म्हणटकीर ट्रॉफी आमकां पोत तेन्ना जालें जाल्यार पोत व्हरपाचें न्हू ती पूण आमी प्रोडक्ट दिलो आमकां चोय पूण तुका एक सांगता मरे फुटबॉल म्हणटा न्हू फुटबॉलाचेर पांय मारले तेका प्रेसिडेंट करपाचो टॉयलेटाचेर पांय मारल्यार प्रेसिडेंट करप न्हू टॉयलेट म्हणून दुसरो न्हू टॉयलेटाचेर पांय मारल्यार प्रेसिडेंट करपा जाता फुटबॉलाचेर पांय मारल्यार प्रेसिडेंट करपा जाय फुटबॉल म्हणटा फुटबॉलाक नॉलेज आसपा जाय आतां तूं आयकतलो कोस्ता म्हण आयकली केन्ना कोस्ता एक पाटी तो कोस्ता पळय म्हणटा वेन्नेचो तो एक टायमाचेर JSRTC JFDC तेन्ना तेणें यूथ कितलो ऑर्गनायज केलो तो यूथ ऑर्गनायज करून तेका काडलो काय तो यूथ ऑर्गनायज करून जायत प्लेयर जाले युथाचे पूण तेसो तरी मनीस तरी मुखार वयताय जाल्यार हांव हॅपी पूण टॉयलेटाचेर पांय मारता मुखार वयता जाल्यार हांव हॅपी ना कित्याक फुटबॉल चलना तुजे बाब फुडें ISLाक तुमचें कितें आसता आमी कितें जाता देवान आमकां हितूले आमचे चोय जो गोंयचो प्रेसिडेंट पळय आहा टॉयलेटाचेर पांय मारपी तो इंटरकाशी मध्ये बॉब मारता पळय इंटरकाशी म्हणून टीम गोंयची चर्चिल ब्रदर्स खेळटा आनी इंटरकाशी सपोर्ट करता पूण देव वयर आमी खबर आहा तुका देव जाप दिता तुका आज देवान म्हाका जाप दिल्या सायबीन मागीर दाखयलां चर्चिल ब्रदर्स कितें तें आनी आज हांव पयलीं ऑलमायटीक हांव पांय पडटा जेजूक आनी बाळांक सायबीन सापडा जाय आनी गोंयच्या लोकांक गोंयचे लोक चर्चिला बरो आसलो जे बी आसना जे प्रेसिडेंट आसना बरोबर पूण गोंयचे लोक आसलो बरोबर आनी जेन्ना आज मुगेले दूं वालांका आलेमांव जेन्ना तरी एक्सो जायना तर आमकां जाय त्रास आसपाचें तें एक्सको जालें
ते फुटबॉल मुखार व्हेलो आमगेले साव्यो मुगे पूत मुगेलो चेडवागे पूत मुगे नातू आदित्य हें सगळ्यान मुखार व्हरोन आज देवान आमकां लोकां मागण्यांनी आख्या गोंयच्या लोकांक जाय आसले चर्चील जाल्यार हांव आयएसएला गेल्लो आनी आज लोकांगे मागण्यांनी आज सगळे प्रूफ जाले. फुडें ISL ऑल द बेस्ट. थँक्यू.